खात्याचे मंत्री आमचे आमदार श्री गोविंद गावडे सर, आमचे बेतकी खांडोळाचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री रमेश भोसले, आमचे एक्स डेप्युटी सरपंच आणि पंच सदस्य जयेश नाईक, आमचे विपीकेचे चेअरपर्सन दुर्गादास गावडे, तसेच आमची पंच सदस्य नंदिता गावडे, तसेच हांगा जमिल्ले तारीवाडा आणि वेगवेगळ्या गावचे माझे भाव आणि भयणी, हांगा सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो योगदान. ही एक अवघड हे आशिल्लो करपाक, म्हणजे 10 दिसांनी करपाचो आशिल्लो एक अवघड एक इनोवेशन करपाचो एक हे आशिल्लो चवथी पयली. पण ही गजाल केन्ना शक्य जाता जेन्ना ह्या वाठारांतले भुरगे जे आमचे यूथ आसा हांगा त्या आमकां कितें तरी जाय, तेन्ना कितें तरी गांवांत आपलें डेव्हलपमेंट करपाक जाय. ह्या कारणान ते भायर सरता आनी ते फुडाकार घेवन जेन्ना आमचे कडेन प्रपोजल मेळटा आनी आमी ते सरा कडेन प्रपोजल मेळटा तितक्याच क्षमतेन ते कशें काम करपाचें आनी जेन्ना आपणाचो ध्येय आसता, जेन्ना आपणाची जीत आसा बाबा हें अवघड काम आपूण करतलो, तेन्ना तश्यो गोश्टी शक्य जाता. आनी जे हे सगळें शक्य करपाक जे जालां ते कोणाक लागून ते फक्त आमच्या श्री गोविंद गावडे सराक लागून. जो तेंचे कडेन धडाडी आसा, जे तेंचे कडेन जी कॅपेसिटी आसा, तांकां फक्त सांगपाची आमकां एक आवश्यकता आसता. म्हणजे आमकां एक कितें तरी गांवांत खंयसर तरी कितें करपा जाय, खंयसर तरी डेव्हलपमेंट जाय, फक्त आमकां प्रपोजल घेवन वचपाची गरज आसा. आमी कितें करता, आमकां कितें जाय पूण आमी तेजे कडेन मांडून सोदिना कांय गोश्टी. पण थोडे आमचे जे भुरगे आसा प्रत्येक गांवांतले तेंच्या कडेन हांव सदांच मागता की जें कितें आमकां गांवा गांवांत करूंक जाय तें करूंकूच जाय. मागीर कोणी ऑपोजिशन वालो आसूं जो ते आमच्या गांवांत अडथळे हाडटा तांकां सुद्दां आमी ते सायडीक करून सगळें करूंक शकता. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां, जे 2017 पयलीं कितें आशिल्लो तो भविश्यकाळ आशिल्लो. 2017 नंतर ह्या 4.5 वर्सां कितें जे हे जाता आपलो डेव्हलपमेंट जाता प्रेवळाचो, तो आमचो वर्तमान आसा आनी भविश्यानूय आमकां ही गोश्टी करपा जाय. आनी हें भविश्य आमकां जर बरें करतलें जाल्यार गोविंद गावडे हो 2022 परत एकदां निवडून येवपा जाय आनी ताका लागून आमी भरपूर काम करपा जाय, जेणे करून आमकां हें शक्य जातलें आनी फुडें अशेंच डेव्हलपमेंट आमी घडयतले. 2017 पयलीं कितें जालें तेजें आमकां कांय करपाचें ना, तेजेर आमकां डिस्कशन नाका. 2017 नंतर जें कितें जालें तें जशें की हांव तुमकां सांगता, एक हिरो सुपरहीट पिक्चरां दिता आनी तो सुपरहीट पिक्चरां दिवन तो सुपरस्टार जाता. तसो 4.5 वर्सांत जेणें इतलीं कामां केल्या तितून तेणें कामां करून आपूण सुपरस्टार जालो आनी बाकीचे सगळ्यांक झिरो करून उडयलें. सो असो हा आमचो नेतो जेका आमी सदांच आमचो आदर्श म्हणून पळयता आनी ह्या प्रेवळाचो सदांच येणारो फुडलो भावी नेताय म्हणून पळयता. आतां आसा पूण परत एकदां आमकां ताका निवडून येवपाकूच जाय, जेणे करून आमी फुडें आमच्या प्रेवळाची वाटचाल प्रगतीच्या दिशेन व्हरपाची गरज आसा. पूण तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन म्हाका जें कितें आयज घडलां, जें कितें आयज घडोवन हाडलां तेणें तें कोणाकूच शक्य नाशिल्लें, तें तेजेच कडेन शक्य जाता. आनी सराचें सदांच एक उतार आसा, आपणें उतार दिलें म्हणजे आबेरतूर, आनी हें आबेरतूर पयरूय एक तशेंच आबेरतूर जालें, आयजूय एक अशेंच आबेरतूर जालें. हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता सराक अशेंच बरें आयुश्य दिवचें, जेणे करून ताणें आमची सगळ्या सेवाची सेवा करची आनी आमकां सगळ्यांक खालसेर कर. म्हाका हांगा आपयलो, म्हाका 2 मिनटां उलोवंक दिली म्हणून हांव सगळ्यांक तुमचे आभार मानता आनी 2 मिनटां सोडटा. थँक्यू. हो लोकां मदल्यान जाल्लो आसा, संघर्शांतल्यान जाल्लो आसा. लोकांनीच म्हाका आनी खास करून प्रियो मतदारसंघांतल्या असंख्य मतदारांनी स्वाभिमानी आनी अभिमानी
कार्यकर्त्यांनी म्हजे खातीर जिवाचे रान केल्ले आशिल्ले आनी तातूंतल्यानूच एक फाटले 4.5 वर्सां जाली ह्या लोकां मदीं रावन तांच्यो ज्यो कितें गरजो आसा त्यो समस्या आसात त्यो सोडोवपा खातीर एक बळगें प्राप्त जाल्लें आसा आनी म्हणूनच निस्वार्थी भावनेन जेन्ना एक कार्य करतो किंवा एक वाड्या वयलो ग्रामस्थ जेन्ना आपल्याक हें जाय आपल्याक तें करून मेळपाक जाय अशें सातत्यान फॉलो करता त्या वेळाचेर आमचें मन भरून येता आनी अशाच समयाचेर हांव जे तालये वाड्या वयले सगळे म्हजे हितचिंतक आसा जेणी सातत्यान हें काम पूर्ण करपा खातीर पाटलाग केल्लो आशिल्लो फॉलोअप केल्लो आशिल्लें कारण जो खंयची गोश्ट फॉलोअप जर करिना जाल्यार ती शक्य जावपाक शकना आनी म्हणूनच हांव मुन्ना म्हणू नाकात मागीर राहुल म्हणू नाकात अमरेश परब म्हणू नाकात दुर्गादास गांवकर म्हणू नाका हे सगळे सुरेश सावंत म्हणू नाकात किंवा आमचे बाय म्हणू नाकात सुंदर तरेन सुप्रसंचालन करतात आणि ज्या त्या वेळाचेर हांव प्रत्येकाच्या घरान गेल्लो आसतना तेन्ना एकमेव मागणी आशिल्ली की ह्या भागाचें सौंदर्यीकरण करप ह्या भागाक तसो आतां आमी जर बशिल्ले आसात सुंदर असो एक थंडगार अशें वारें येता ह्या शेळीची फक्त गणपती विसर्जना पुरती न रावता हांगा कित्येकशे लोक सांजे वेळाचेर निवांत क्षण घालपा खातीर येतात निवांत क्षण आमी केन्ना म्हणटले ज्या वेळाचेर आमकां थोडेशें टेन्शन जाता किंवा आमी थोडेशे तकालस करून किंवा आमी जाम जावन येता तेन्ना खंय तरी वाऱ्याक बसून आमी 4 गोश्टी त्या वाऱ्या कडेन त्या सान्न्या कडेन आमी उलोवपाक शकता आनी अशा वेळाचेर आमकां कितें जर जाय जाल्यार तो भागाचो सुंदर आनी शांतमय असो परिसर आणि होच परिसर आमच्या त्या तरणाट्यां मदीं जेंकां मन आनी तन जे तृप्त जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या परिसराचें आमी सुशोभीकरण केल्लें आसा हे सुशोभीकरण करता आसतना म्हजे मित्र शमेशबाब भोसले आनी बाकीचे सगळे ग्रामस्थ आमी जेन्ना एका पुजेक आयिल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर रातचे आमी 9:30 हांगा आयले आनी त्या वेळाचेरूच तांकां उतर दिल्लें आशिल्लें येणारे चतुर्थी पयलीं ह्या गणपती विसर्जनाचें बांदकाम जातलें आणि हे बांदकाम इतलेंच पुरतें उरपाना की हो जो सुंदर असो परिसर जो आसा ताका इल्युमिनेशन जातलें आमी फोनान जो लॅम्प जे आयमास जे आसात तेवूय आमी घालपाक ठरयल्ले आसात सभोवताली जो परिसर जो आसा तोवूय आमी पेडिंग करून ताका बेंचीस घालतले जेणे करून निवांत हांगसर बसून आपल्या आयुश्यान भितर सुंदर असो क्षण जो आसा ते उपभोग शकता आणि म्हणूनच ह्या शेळीचे आमी हांगसर आज लोकार्पण करतात चड काय उलयनासतना हांव इतलेंच म्हणन की मनशान प्रामाणीक आपल्या कामा कडेन आसपाक जाय ज्या तरेन जयेश बाब म्हणू नाका शमेश भोसले म्हणू नाका मनमिता म्हणू नाका ह्या सगळ्यांनी आपापल्या वार्डाचो विकास केल्लो आसा त्या लोकांनी वैयक्तीक विकास केन्ना केले ना अशे काही लोक जे आसात लोकांची कामां करपा खातीर तांकां निवडून दितात पण आपल्या स्वार्था खातीर आपल्या पोटा खातीर ते आपलो अभिमान स्वाभिमान दुसऱ्या कडेन खाणान दवरतात आनी आपले ते पयलो करून घेतात ही खरी म्हणल्यार ही शोकांतिका जावन आसा निवडून येतात त्या लोकां पासून सावध रावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा कारण फटींगपणां जीं आसात पयलीं ती चड वेळ तिगना कारण एक फट जर मारली जाल्यार 100 फटी मारचे पडटात आनी 100 फटी मारून सुद्दां तेजो गवगवा सत्यान उतरना आणि म्हणूनच म्हाका दिसता जयेश बाबाच्या वार्डान आनी मनमिताच्या वार्डान अशी कितलींची कामां जाल्ली आसात कामां फक्त विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जावना तांच्यांनी आपले भुरगे जे बेकार जे आसात त्यांच्यानी आपल्या भुरग्यांक मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान प्रयत्न करून फॉलोअप करून कामां घेतिल्लीं आसा पूण हांगा कितें जाल्लें आसा ह्या भागान फक्त चिकन सोरो मटन लोकांक फटोवप आनी लोकांक खंय तरी ब्रायब किंवा कितें तरी करप असोच तरेचो विचार ह्या फाटल्या 4 वर्सांन जाल्लो आशिल्लो पूण आज ते म्हणजे ते भाव जे हांगसर उबी आसात त्यांच्यानी पंच तांकां लागना त्यांच्या भितर एक नेतृत्वाची कसर आज त्या सगळ्या भुरग्यांनी लायिल्ली आसा सामाजीक सेवा म्हणल्यार कितें त्या भुरग्यांनी पंच जावचे म्हणून तांकां दाखोवन दिल्लें आसा आनी म्हणून ह्या सगळ्या वाड्या वयल्या भुरग्यांचो अभिनंदन करता कारण जर तुमचो दूरदृश्टीकोन जर नाशिल्लो आज हें काम अमृत स्वरुपाक येवंक थोड्या कडेन तन मन सगळें तन मन तांच्यान सगळें ओतिल्लें आसा आपलो भागाचो विकास करचे आपल्या भागान कितें गरजो आसा ह्या भागाचो इतलोच न्ही मुखावले जेन्ना पावस जेन्ना आमचो थांबतलो जेन्ना रस्तो जो आसा किंवा बाकीचो संबंध जो परिसर जो आसा
तेजे डागडुजी आमी करपाक धरला सगळे रस्ते हॉटमिक्स जातले पण काही लोक म्हणटात आपणेन केला हे कितें केला ताणेन केला आपले पसकोडे भरिल्ले आसा आपले पोट भरिल्ले आसा पण लोकांक उपाशी दवरलेले आसा त्या भुरग्यांक फटयलेले आसा आज पूर्णपणे हांव ह्या सगळ्या तारीवाड्या भुरग्यांक ग्वाही दिता वचन दिता ह्या भागांतली सुद्दां कामां जी आसात पर्सनल जी कामां आसात ती नोकरी चाकऱ्याची आसून ही सुद्दां ह्या भागांतल्यान करून दिवपाचो हांव तुमकां वचन दिता कारण तुम्ही म्हाजो एक ध्येय आशिल्लें प्रत्येकाच्या गांवांत प्रत्येकाच्या दारां भितर रस्ते आसप लायट आसप उदक आसप आनी प्रत्येक भुरगो जो बेकार जो आसा ताका खंय तरी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी तयार करून दिवप आणि हेच आम्ही मुखार घेऊन वता असताना हांव सबंद ह्या तारीवाड्याच्या सगळ्या भावा कडेन मागता आणि खास करून म्हज्यो भयणी ज्यो आसात म्हज्यो आवय ज्यो आसात आमी चतुर्थी साजरी करतात चतुर्थी साजरी करता आसतना ज्या पुर्वजांक आमी याद करपाची गरज आसा ते जाणटेल्यांक आमी याद करपाची गरज आसा जेणेन आपल्या गणपतीचें पुजन जें आमी करतात खंय तरी काबार कश्ट करून घाम घालून तेजे गणपतीचें पुजा करतात पण आज कितें जाल्लें आसा खंय तरी अधर्माच्या नांवाचेर कोण तरी लाचारी पत्करता अशें जयेश बाबान म्हणिल्लें आसा पूण देव तुमकां केन्नाच पावपाक शकना हे अधर्माची हे करून पापां धुवपाचें काम हे तुमच्या माथ्याचेर तुमी व्हरून घेवं नाकात कारण एक गोष्ट आमी लक्षात दवरतात देवाक जर आमी मनाच्यान जर मानतात त्या गावाऱ्यांतल्यान देवाक जर आमी हात जोडून मानतात जाल्यार कावाड कश्ट केले प्रामाणीकपणान तुमी तेजी सेवा करात देव तुमकां आपोआप पावतलो कारण चतुर्थी आमच्या जाणटेल्यांनी जेन्ना आमचे कडेन कांयच नाशिल्लें तेदे वेळाचेर मोठ्या प्रमाणान आनी मोठ्या दबाज्यान उमेदीन मनयली पूण आज अशी परिस्थिती आमचेर कशी आयिल्ली आसा की 1000 रुपया आनी 500 रुपया किंवा कोण तरी पोटी दिता त्या पोटक्याच्या आधाराचेर आमी आमची चवथ मनयतले गणपतीन केन्नाय सांगना की आपल्याक अमके पयशांचो फूग मार आपल्याक अमके तरेचे पदार्थ करून घाल गणपतीन आपल्याक सांगिल्लें आपल्याक फक्त एक दशणीचें फूल तुमचे बागेन फुलिल्ल्यो दुर्वा कारण गणपतीचें पूजन आमी निसर्गाचें पूजन करतात कारण प्रत्येक देवकृत्य आमी करता आसतना गणपतीच्या शुभ आशीर्वादान आणि शुभनामान आमी खंयचेंय कार्य करीत आसतात गणपती चतुर्थी हो फक्त एका कुटुंबाचो उत्सव न्ही तो एक सार्वजनीक उत्सव जावन आसा जे लोकमान्य टिळक हांणी आमकां धाडून दिल्ले आसा जातूंतल्यान प्रबोधन आनी जितूंतल्यान प्रवचनाच्या माध्यमांतल्यान मनशाचो बौद्धीक विकास जावपाक शकता कारण गणपती ही बुद्धीची एक सेवक बुद्धीची क्षमता आणि बुद्धीचो हो एक कैवारी जावन आसा आणि त्याच बुद्धीची प्रचिती आज आमकां सबंद ह्या लोकांनी आमी घेवची आनी मुखार गणपतीचें काम जें आसा नेम पाळून वेवस्थीत तुमी पूजन करून तेजें विसर्जन करचें अशें ह्या वेळाचेर हांव तुमचे कडेन मागता म्हज्या प्रिय मतदारसंघातल्या प्रिय प्रगती मंच आनी टीम गोविंद तुमचे खातीर सदांच तयार आसतली आनी तुमी दिल्लो प्रतिसाद तुमी दिल्लो अल्प काळा भितर हें केल्लें काम खास करून आमचे जे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर आसात आनी खास करून म्हज्या कार्यालयान विश्वासराव गावडे सातत्यान एक काम मनार घेतले म्हणून ते पूर्ण करून घेवपाचे प्रयास आनी त्या श्वासान भितर तो काम करता आसतना तेजें हांव अभिनंदन करता शमेशराव भोसले आनी म्हजे सगळे भाव जे आसात तेंचें हांव अभिनंदन करता आनी अशेच तरेचे गौरव आनी अशेच तरेचे मुखार आमी एकामेकांक हातान हात घालून लोकांक ज्ञान दिवया लोकांक विचार दिवया आनी विचाराच्या भांडवल आमी तयार करून हो जो संपूर्ण जो प्रकल्प संपूर्ण जो प्रकार जो आसा तो सुशोभीत करुया आनी मुखा वयले कार्यकिर्दी आमी भुरग्यांक दाखोवन दिवया की आमी कांयच केलें ना तर आमी लोकां खातीर ही साधन सुविधा उपलब्ध करून दिल्ली आसात आनी ह्याच साधन सुविधेच्या उपलब्धीचे नुसार आमी लोकांक बरे तरेचे दीस आनी सुखीचे दीस हाडून हाडटले अशी गणराया कडेन आमी प्रार्थना करुया परत एकदा 2 दिसाच्या कालावधी आशिल्ल्या गणेश चतुर्थीच्या ह्या पूर्व संदेक तुमकां हांव हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी तुमी मोठे संख्येन हांगा जमिल्ले आसात आनी रितसर परत एकदा ह्या शेडीचें लोकार्पण जालें अशें घोशीत करता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता जय हिंद जय देव या गणपती विसर्जन शेळीचे आणि सभोवतली जो ब्युटिफिकेशन जे आसा त्या कामाचो शुभारंभ आणि लोकार्पण सोहळो अशा समयाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात म्हजे लागींचे मित्र पिर्की खांडोळा जिल्हा पंचायत सदस्य श्री शमेशराव भोसले म्हजे दुसरे इश्ट जो सातत्यान म्हज्या बरोबर वावर करीत आसात ते आमचे VTK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचे चेअरमॅन
श्री मुरगादास बाब गावडे, आदले उपसरपंच आणि विद्यमान पंच सदस्य म्हणजे दुसरे इश्ट श्री जयेश बाब नाईक, म्हज्यो माळापैच्यो पंच सदस्य सौभाग्यवती नमिता गावडे, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे पत्रकार मित्र, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, खास करून या भागातले सगळे ग्रामस्थ म्हणजे तरणाटे भाव म्हणजे मित्र, ल्हान माणकुली भुरगीं तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. आणि ह्या शेळीची तुमकां लोकार्पण जालें आसतना घोशीत करता आसतना तुमकां मुखावेल्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा आणि ह्या शेळी बद्दल तुमकां अभिनंदन करता. मित्रांनो, प्रिय प्रगती मंच म्हणू नकात किंवा टीम गोविंद म्हणू नकात आणि सरकार म्हणू नका. म्हजो राजकारणाचो आयज आमी हांगा गणपती विसर्जनाची शेळीचें इनोग्रेशन आयिल्लें आसा आनी आमच्या वांगडा हांगा आमचे पिरवळचे आमदार तशेंच आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सर गोविंद गावडे, तशेंच देतकी खांडोळाचे झेडपी माझे मित्र समीश भोसले, तसेच बीकेचे चेअरमॅन सर मुरगादास गावडे आणि आमचे तिवरेवार गांव पंचायतीचे पंच सदस्य नमिता गावडे, तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे प्रेस मिडिया, सगळे तारवेळ आयिल्ले सगळे ग्रामस्थ, तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आयज खूब बरें दिसता. हांव जेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हणून आशिल्लो फाटल्या 4 वर्सां पयलीं, तेन्ना हांवें ह्या कामाचें हांगा इनोग्रेशन केल्लें, म्हणजे बुनयादीचो फातर दवरलो. पूण तें काम चड जाणांक खबर आसतलें, तें काम कंप्लीट जालें ना आनी खुबश्यो गजाली अडी येयल्यो आनी तें काम आजुनूय थंय तशेंच उरलेलें आसा. ते फाटल्या जेपी एक्स जेपीच्या हितूंतल्यान काम घेतलेलें आशिल्लें. पूण हांवें चिंतलें त्या कामाचें उद्घाटन करतलो तेन्ना हांव आसतलो आसा. पूण आयज जे शक्य नाशिल्लें तें सरान हांव त्या 10 दिसां भितर हांगा कंप्लीट करून दिलें. हांव पंचायतीच्या वतीन सराचे परत एकदा आभार मानता की खूब गरज आशिल्ली ह्या कामाची. हांगा म्हाका दिसता जवळ जवळ 3-4 आमचे जे वार्ड आसा ते 4 वार्डाचे गणपती पायता. सो खुबशे गरज आशिल्ली हे गणपती पायता, खुबशे लोकांक त्रास जाताले. तशेंच हांव तुमचे बी हांगासर तारयेल्या सगळ्या लोकांचें अभिनंदन करता की तुमकां ही कमीच्या कमी टायमान बरी शेड हांगा उपलब्ध जाली. तशेंच हांव सगळ्या हांगा उपस्थित लोकां कडेन मागता की आमच्या तिवरेगांव पंचायतीक जो सरान ह्या 5 वर्सांत जो डेव्हलपमेंट केला प्रत्येक वार्डाचो, तो चिंतपाक पयलीकडे आसा की आयज खुबश्या लोकांक तो डेव्हलपमेंट दिश्टी पडना. हांव इतलें सांगूं शकता, तो डेव्हलपमेंट दिसतलो जाल्यार खुबश्या लोकांक 3,000 जाय, जी आयज खंय तरी लाचारीच्या बाबतींत म्हणून पयशांच्या बाबतींत ती डेव्हलपमेंटाची गजाल लोकांक दिसना. आयज तिवरेगांव पंचायत ह्या पिरवळ कॉन्स्टिट्युन्सीन सामकी नंबर 1 पंचायत आसा. हांव खूब फावटी चिंतता की इतले लोक बरे शिकलेले आसा, सगळे पंचायतीन आमचे तसो इन्कम आसा, सगळें आसा, तरी पूण जी कामां जावंक जाय आशिल्ली ती आयज खुबशी अशी पडींग पडिल्ली आसा. सराच्या मदतीन आनी सराच्या जे विकासाची दृश्टी आसा त्या हितून आयज खुबशीं कामां आमी कंप्लीट केल्ली आसा. परत एकदां हांव सराचे थँक्यू म्हणटा. तशेंच हांगा म्हाका आपूण तुमी जो मान दिलो तेका लागून हांव तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.